दादाच्या पांया कडेन आयज आमचे कारापूरचे लोक येयल्ले आसा आनी कारापूरचो जो मुवमेंट आसा हो एक इतिहासीक मुवमेंट आमी म्हणपाक शकता, कित्याक 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीन आयज अंदाधुंदी करून आनी दोंगर कातरून आमचे जे सहभोंवतणी आसा ते काबार करून आनी आमचो थंय स्थानीक राखणदार त्या राखणदाराच्या भुमीर म्हटल्यार तेंचे वचून वाटी म्हटल्यार जे तुम्ही पळयला आसतलें तेका कॉन्क्रीट वॉल्स घातल्यो आनी त्यो वाट्यो हाडून दवरिल्ल्यो आसा आनी त्याच पद्दतीन हांगाय आयज आमी पळयता की हेच प्रकार हांगा जाल्लो आसा. आमी गोंयकार म्हणून युनायटेड रावपाची खूब गरज आसा आनी तेच आयज तुम्ही पळयता आसतलें दोतोरान सांगलें की आमी हांगा येयल्या म्हणून गोंयकार म्हणून आनी ह्याच पद्दतीन प्रत्येक गांवांनी आमी वचपाक जाय. कित्याक वचपाक जाय? जेन्ना पर्यंत आमी एकटे जायना, जेन्ना पर्यंत आमी गांव म्हणून राखपाक आनी आमचे राखणदारांच्यो भुंयो आमच्या देवांच्यो भुंयो ह्यो राखपाक आमी फुडें सरना जाल्यार गोंयकार उरपाचो ना आनी आमचे जो पर्यावरण आसा आमचो गांव आसा तो सगळो काबार जातलो. आयज आमचे सगळे लोक बायलां प्रामुख्यान सांगपाक बायलां आयच्या दिसा ती थंय प्रोटेस्टाक बसता, सदांच प्रोटेस्टाक बसता, पूण आयच्या दिसा ती हांगा येयली, ह्या देवाच्या चरणी कडेन येयली आनी हांव देवा कडेन एकूच प्रार्थना करता की तेंच्यो ज्यो मागण्यो आसा त्यो मागण्यो पुराय करच्यो, जे करून आमी गोंय राखपाक जशे कारापूर श्रवण गांवांतले लोक झुजल्या इतले दीस. आनी एक खूब अभिमानाची गजाल म्हाका दिसता, कित्याक गांवचे लोक इतले सादे न्हू ते इतले दीस रावप आनी इतले दीस तेंचो जो प्रोटेस्ट आसा तो सल्यूट मारपाचो सारको आसा, कित्याक ते कंटिन्युअस फायट करता ह्या जो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा तेंच्या अगेन्स्ट. आनी ज्या तरेन सरकार अजून पर्यंत तेंकां विचारून येवन विचारिता, आतां 100 दीस जायत येयले, ऑलमोस्ट 100 दिसांचेर पावत येयले, तरी पूण सरकाराक भावनीक म्हणल्यार एक आमचे भावना आसपाक जाय की बाबा हे आमचेच लोक, हांकां एक येवन विचारपाचें तरी तें पासून जाल्लें ना. आनी परत एकदां सरकारान परत एकदां देवाचे जे जागे आसा तेंचेर हात घालचे न्हू, देवाच्या जाग्यांचेर हात घातले नाल्यार तेजे दुश्ट परिणाम तुमचेर भोगपाक तुमी रेडी रावचे, ते कोणीय आसूं मागीर. आनी देवाक भिवून तुमी फुडें वचपाक जाय, कित्याक देवानूच आमकां घडयल्लें आसा. ह्या देवां कडेन जेन्ना आमी पावता, ह्या राखणदारा कडेन जेन्ना पावता, ते राखणदार आमकां पावता आनी ते आमकां सारकी वाट दाखयता. आनी हांव देवा कडेन मागता, आमच्या कटंबा दादा कडेन मागता की हेंकां सारकी तकलेन बुद्धी दिवची. जे गोंय काबार करपाक सोदता हे काबार करपाक आमी कशेंच दिवपाचें ना. आमी सगळे एकजुटान रावतले, आमी सगळे गांवकार एकजुटान रावतले आनी हेंच्या अगेन्स्ट हो समज IITचो प्रोजेक्ट आसूं जावं कारापूर सारक्या गांवांत येदो व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट आसूं, ह्या प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट आमचे झूज जे आसा ते झूज जिखले. देव बरें करूं. नमस्कार.